मुळान एका हिंदू कुटुंबात जल्मल्या व्यक्तीने भारतांतल्या अख्ख्या क्रिस्ती लायकांचो पात्रून जावंक साध्य आसा? तो एकलो ऑर्डिनरी मनीस, बिस्पी न्ही, याजकी न्ही, धर्मीक भयणी न्ही, एक क्रिस्तांवी न्ही, पूण आज इगर्ज मतेन ताका अख्ख्या भारतांतल्या लायकांचो पात्रून जावन नेमला. कोण तो मनीस? तोच तो सा लाजरस देवसहायम. पापा लियो चौदाव्यान भारतांतल्या कथोलिक बिस्पा मंडळीन केल्ली मनवी मानून घेवन 1 जुलै 16 तारखेर कार्मेल सैबिणीच्या फेस्ता दिसा सा देवसहायम हाका भारतांतल्या सर्व लायकांचो पात्रून जावन परगट केला. याविषयी संभ्रमीक परगटणी ऑक्टोबरच्या 15 तारखेर वाराणसीच्या सेंट मेरीज कॅथेड्रलान चलतली म्हणून CCBIचो अध्यक्ष कार्दिनल फिलिप मेरी फेरावो हाणें कळयला. कोण हो देवसहायम? 1070 12 इसवेंत तमिळनाडूच्या एका हिंदू कुटुंबान नीलकंदन पिळ्ळाय जल्मलो. ट्रॅव्हनकोर हांगाच्या रायाळ घरांत कामाक आशिल्लो तो डच नेव्हल ऑफिसर कॅप्टन दे लेनॉय हाच्या संपर्काक येवन क्रिस्ती धर्माक कन्वर्टर जाता. 1070 सालिसांनी 5 इसवेंत तो बावतिस्मो घेताना लाजरस म्हूण नांव घेता, म्हळ्यार देव म्हजो आदार म्हूण अर्थ. तेंच तांबळांत देवसहायम जाता. ताच्या बोवार्थाक लागून ताचेर दगदणी सुरू जाली. ताचेर सूख आरोप मांडले, जेलांत कुडायले, मारले आनी कश्टले. आपणाक कश्ट दिल्ल्यापासून मागतलो तो 1070 आनी 2 इसवेंत मार्तीर मोरता. कोट्टाराच्या सान फ्रांसिस इगर्जेंत ताची कूड निकेपिल्या. देवसहायम एक साधारण लायक. 2012 इसवेंत ताका बागेबोन म्हूण पासारलो आनी 2020 आनी 2 इसवेंत पापा फ्रांसिसान ताका सांतीपणाक उबारतना भारतांतलो पयलो लायक सांत तो जावंक पावता आनी आतां तो भारतांतल्या लायकांचो पात्रून. जर 17व्या शेंकड्यान देवसहायम जेजूक साक्ष जालो जाल्यार या 21व्या शेंकड्यान म्हाका आनी तुका आमचो बोवार्थ गंभीर जावन घेवन कित्याक जेजूक साक्ष जायनाये? सांतीपणो फाल्यांचें सोपान न्ही, आयची विंचोन. देव बरें करूं.